योकार तुमकां सगळ्यांक आमच्या गोवन फॅमिलीन खंयात तुमी सगळीं बरींच आसतल्या म्हणून सजमत आमी देवाची कृपेन एकदम बरी. हांव सॉरी आमचो आयचो ब्लॉग मातसो हो लेट आयला, बट देन एट द एंड ऑफ द डे तो आयलो. सो आयज हांव तुमच्या बरी शेअर करता म्हज्या मामीचो बर्थडे जो जावन हाल्लो काल. आनी एक धाकटुलेशें आमी सेलेब्रेशन केलें तिच्या बर्थडेयाक आनी तें हांवें तुमच्या बराबरी शेअर केलां. ओके, सो वी वेन टू अ रेस्टोरंट फॉर अ डिनर. व्हडलें हें कांय करूंक ना, एक धाकटुलो हो डिनर दिलो. कित्याक चडशे फाटी कितें जाता न्ही, बर्थडे सेलेब्रेशन्स आसलीं घरान म्हणटच आमच्यो मामी आहा पळय त्यो कुजनान आत घालताच घालता आनी कितें ना कितें करप आसताच तेंचेर, ती एक कॉन्ट्रिब्युशन कहें आसता. सो म्हाका नाका आहलें तिणें कितेंच केल्लें तिच्या बर्थडेयार आनी आख्खो तिचो बर्थडे तिणें इन्जॉय केल्लो जाल्लो म्हाका. सो आमी प्लॅन केलो एक धाकटुलो सो डिनर, फॅमिली डिनर. ओके, सो तुमकां दाखयता आमचो आयचो हो डिनर कहो गेलो पळय तो. सो पावली आमी रिट्सान. हें आहलें 18 जून रोडार रिट्स. आनी बेसिकली रिट्स वेरी फेमस फॉर थालीज. ओके, पूण इवनींग टायम न्ही ती थाली सर्व करिना. सो तितलो रेस्टोरंटान राशूय बीन आसना. हांव तुमकां एक क्वीक लूक दिता ह्या रेस्टोरंटाचो. ओके, सो हिंगासर आमी सोदता आमकां टेबल. ताणें आमकां सांगलें जाय तिसर बसात म्हणून. कोण नाहलो तुमच्यांनी पळयता, सगळीं टेबल्सां एम्प्टी आहलीं चडशीं. सो आमी हिंगा बसलीं, बट देन थिंगासून मातशें हें सफोकेटींग कहें जावपाक लागलें. म्हणजे हें कांय दिसना, सगळें बंद बंद कहें. सो हांवें म्हणलें की ना, हें टेबल बरें ना म्हणलें, भायल्यान या म्हणलें. सो आमी मागीर एट लास्ट गेलीं आनी भायल्यान बसलीं. दो तिसर ग्लास आहलो बंदूच, तें ग्लास आहलो, बट देन भायलो एटलिस्ट व्यू कहो तरी मातसो हो दिसता. सो आमी चूज केलें हें टेबल आनी तें टेबल केलें आमी जॉयन, कित्याक ऑल टुगेदर आमी आहलीं 6 जाणां. सो पळयता तुमच्यांनी कोणूच ना, कोणूच ना. आनी हें जावन आहा तेंचें एक बिट्स एंड बॉब्स इंटिरियर कहो. आनी आयली सोगलीं आनी म्हजी भयण आनी भयणीचें चोडूं आनी आमी. सो बेसिकली आमीच सगळीं एकठांय जालीं आनी एक केलो ल्हानसो हो एक मेमोरेबल डिनर. ओके, सो हिंगासर हांव सियानांक सांगता मोर अबावट रिलेशन्स. कित्याक सियाना म्योले हे पाटी चडशा म्हज्या कजन्सांक, म्हजे भयणींक आनी ताज्या कजन्सांक. आनी एट द एंड ऑफ द डे म्हणपाक लागले कितलीं कजन्स आहा न्ही, सगळीं हिचोर हाल्लीं काय म्हणून सगळ्यो तें. सो मागीर हांवें ताका सांगलें आनी हिंगासर आमी केलो चूज आमचो ऑर्डर. सो हिंगा आमी केला सांग्रिया ऑर्डर, वॉटरमेलन जूस टियाना आनी म्हाका मोहितो. ओके, सो मामीन आमचो मोहितो ट्राय केलो, आपूण पळयता म्हणपाक लागली ट्राय करून आनी ती सांग्रिया पियली. आनी ताच्या उपरांत मागीर आमी केले स्टार्टर्स ऑर्डर. स्टार्टर्सांक आमी ऑर्डर केले चिकन लॉलिपॉप. स्टियानाचे पयलें केले मामी आनी स्टियानाक दोगांय चायनीज खावपाक घाल्ले. सो तांकां चायनीज ऑर्डर केले, रायस ऑर्डर केले आनी स्टियाना आमकां सगळ्यांक सर्व करता. आनी मागीर आमी ऑर्डर केलें चिकन फ्रायज, स्क्विड्स मसाला फ्राय. ताज्या बराबरी आमी चिली चिकन एक ऑर्डर केलें आनी एक ऑर्डर केलो आमी व्हडलो हो प्लॅटर चिकनाचो. ओके, चिकन प्लॅटर आनी तातूंत जायते ऑप्शन्स आहले, हरियाली चिकन आनी चिकन तंदुरी आनी चिकन कबाब. सो इट वॉज अ ह्यूज प्लॅटर. तो प्लॅटर हानूच आमचें पोट भरलें आनी अलोंग वीथ द प्लॅटर तांच्यांनी मागीर आमकां इल्लो सॅलड आनी चटणी बीन सर्व केली. आनी आफ्टर मोहितो हांवें घेतलो इल्लो हो लेमन सोडा, लिंबू सोडा. आनी हो जावन आहा आमचो मेन कोर्स. सो जावन आहा मटन बिरयानी, प्लेन रायस वीथ एग करी आनीक किंग फिश करी. आनी हो जावन आहलो मोडसो फ्राय. आनी ताच्या बराबर मागीर आमी ऑर्डर केलें क्रॅब सुका. आनी दॅट्स इट. आनी तो जालो आमचो मेन कोर्स.
ताच्या उपरांत मागीर आमी केली केक कट. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. Stiana ani Jwela dogai mamichi grandchildren. So tanka first priority, ata ami second priority padlya. So tanchani first cake cut korun serve keli ani magir ayan ani majhe bohini cake cut korun mami khavli. हिंगासर आमी काढले थोडे बहुत फोटो आणि आम्ही चेक करता ते फोटो आणि मामान आमच्या भरपूर केक खाली वय आणि एक केक आम्ही हाडली एक केक बहिणीन हाडली सो दोन केक निघाल्यो आणि मागीर आम्ही एक ग्रुप पिक्चर्स काढली सगळ्यांनी बराबरी मिळून आणि त्याच्या उपरांत आम्ही काढले जायते पिक्चर्स सो एक स्नेक पीक दिता तुमकां त्या सगळ्या पिक्चरांचो आणि इट वॉज अ ब्युटिफूल इवनिंग स्टियाना आणि ज्वेल खूप बरे भाशेन एकामेका वारी टायम स्पेंड केलो दे मिंगल्ड अप रियली वेल सो दॅट वॉज व्हेरी नायस आणि खूप आम्ही खबरो मारल्यो गजाली केल्यो सगळे पास्ट आणि प्रेझंटाच्यो आणि इट वॉज व्हेरी हॅपी मुमेंट मामी पळयता तुमच्यांनी कितली हॅपी आहात ती आणि हे भाशेन आम्ही केलो मामीचो बर्थडे सेलिब्रेट आणि तिका दिलो एक धाकटुलो हो सरप्रायज आणि जी स्मायल तिच्या तोंडार हाडली ती पळोवन आमकां सगळ्यांक खूप बरें दिसलें इट वॉज अ व्हेरी हॅपी मुमेंट फॉर ऑल ऑफ अस आणि वय वजन हल्लो आमचो धाकटुलो हो सेलिब्रेशन सो हांवें तुमच्या बराबरी शेअर केलो ओके सो ही जावन आहा म्हजी व्हडली भयण आणि मामा आणि ज्वेला जावन आहा म्हजी भयणीचे चेडू आणि वो हा एक धाकटुलो हो सेलिब्रेशन आमचो जो झालो फॅमिली एक क्यूट स्मॉल सरप्रायज एक केक आम्ही दिली तांकां सगळ्या वेटर्सांक आणि म्हणले तुम्ही हयात आणि आता टायम टू गो होम सो म्हज्या भयणीच्या चेडवान घेतलें न्हयकार आणि ताका वचूंक जाय आसलें एक राउंड मारपाक सो हिंगासर हा स्टियाना आणि व्हडली भयण धाकटे भयणीक राउंडाक घेवन गेल्या आणि मागीर आनी चला हॅव फन सो ती बरी राउंड मारली आणि मागीर आमकां ड्रॉप केली आणि मागीर ती घरा गेली सो पळय आतां तुमच्यांनी तांचे बॉन्डींग कितलें बरें जालें तें इट वॉज व्हेरी गूड टू सी देम बोथ बॉन सो वेल सो फ्रेंड्स इतल्यान काबार करता आमचो वॉयसचो व्हिडियो जरी तर तुमकां आमचो वॉयसचो व्हिडियो लायक जाल्यार प्लीज ह्या व्हिडियोक लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी तुमच्या फॅमिली आनी फ्रेंड्सां बराबरी ताका शेअर करात आनी बेगीनूच मेळची आमच्या फुडल्या ब्लॉगांचो येतलो बेगीनूच कित्याक लास्ट विकाचो ब्लॉग मातसो आसलो टायमींगूय आसलो बट देन आय वील ट्राय टू मेक शुअर ह्या विकान आनीक एक ब्लॉग घालपाक सो बेगीनूच मेळया आनी टील देन टेक केअर बाय बाय सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं थँक्यू